विकासाधीन असलेल्या गोंयांत वीज मंत्री कितल्यो अत्याधुनिकतायेच्यो वा साधन सुविधांच्यो गजाली सांगू दिव्या पानां काळोख हे म्हणीचो प्रत्यय येता काणकोणा लोकोत्सवा वेळार अचकीत उजवाड आयलो। आतां परत लोक काळखात। स्ट्रीट आसात, स्ट्रीटार लायटी आसात, स्विच ऑन करपाची फुरसत, पूण कोणूच बटन दामिना आनी लायटी पेटनात। पळयात पैंगीणच्या कल्पना भटाक कितें सांगपाचें आसा तें। ओल्ड NH16 हायवे वेल्यो ज्यो लायटी आसात त्यो रातीन हांगा पेटनात। तुम्ही पळोवपाक शकतात ही एरिया दोन्ही सायडीच्यान जंगल आनी ह्यो ज्यो लायटी आसात त्यो आमी बोवाळ मारून मारून सुद्दां आज मेरेन त्यो पेटली नात। सद्या खांबे आसात, खांब्याचेर तुमकां वायरी दिश्टी पडटात आनी वायरी कडल्यान तुमकां वयर स्ट्रीट लायटी घाल्यात त्योय बी दिश्टी पडटात। पूण सद्या कंडिशन अशें आसा की बटन मारलें जाल्यार लायटी पेट्टल्यो, पूण सरकार त्यो लायटी कित्याक पेटयना, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट लायटी कित्याक पेटयना हें आमकां अजून मेरेन खबर ना। आनी आमी 2018 जेन्ना पंचायतीचें रेजोल्यूशन जालें आनी 2021 जेन्ना ही ऑर्डर जाली तेन्ना अर्दफोणा वेल्यान पैंगिणी मसनटी कडेन म्हणसर आनी अर्दफोणा वेल्यान आमोण्यार म्हणसर अश्यो 2 लायनी लायटी घालपाच्यो आशिल्ल्यो स्ट्रीट लायटी। आनीक लोकोत्सव म्हणून जेन्ना लोकोत्सव जालो डिसेंबरान प्रेसिडेंट येता करून ती भितरली जी आमोण्यावेली जी लायन आसा जी वायल्ड लायफांतल्यान गेल्या एरिया त्या लायनीचेर लायटी घालून घेतल्यो। आनी लोकोत्सव जावन जेन्ना ग्रामसभेक आमी हो विशय काडलो तेन्ना आमकां ग्रामसभेक सरपंचान सांगलें की लोकोत्सव जावन 2 ते 3 दिसांनी आमी ह्यो लायटी घालतले आनी ह्या लायटीचे आमी पेटयतले म्हणून। आज लोकोत्सव जावन कितलो तेंप जालो हें तुमीच पळयात, अजून काय हांगा लायटी पेटनात। आमचे पैंगीण वाठाराचे ग्रामस्थ जे 80% लोक ह्या रस्त्यान भोंवतात तांकां रातीन ह्या काळखाचो त्रास जाता। रातीन हांगा जंगलान जनावरां म्हणात किंवा रातीन जर हांगा कोणी मारलें किंवा एटॅक सुद्दां केलो, कित्याक आजकाल बायलो चलयो ह्या रस्त्यान कामाक गेल्ली येतात वतात, कोणी जर वाटेर हांगा लिपून रावन जर एटॅक केलो जाल्यार ह्या गजालीक जबाबदार कोण। म्हाका जी म्हायती मेळ्ळ्या त्या म्हायती प्रमाण दोनदां दोन्ही लायटीचें टेस्टिंग जालां। दोन्ही लायटी टेस्ट करून दोन्ही लायनी चकचक उजवाड काडटा, दोन्ही लायनीचो उजवाड पडटा। पूण अशें आयकुपाक येता की खंय ह्या लायनीचें परत इनॉग्रेशन। म्हाका एक कळना, जर लोकोत्सवा वेळार एकाच लायनीचे 2 ज्यो लायनी आशिल्ल्यो त्या 2 लायनींतले एका लायनीचें जर इनॉग्रेशन जालां जाल्यार परत आनी इनॉग्रेशन कित्याक 7-8 खांब्या लागून परत इनॉग्रेशन म्हाका कांयच हें लागना। तेन्ना काल जेन्ना आमी हो प्रश्न घेवन ग्रामस्थांक घेवन व्हिडिओ जर्नलिस्टांक घेवन जेन्ना आमी हो व्हिडिओ केलो आनी लोकांच्यो मागण्यो आमी लोकां मेरेन सगळ्या गोंयकारां मेरेन पावोवपाचो जेन्ना आमी यत्न केलो तेन्ना काही व्हिडिओ जर्नलिस्टांनी अशें कळून आयलें की तांचें कितें षडयंत्र आनी कितें तांचें सेटींग म्हाका खबर ना, पूण त्या सेटिंगांतल्यान आज तो व्हिडिओ खंयच व्हायरल जालो ना। आनी विचारल्यार ते सांगतात की ना आमकां तशें घालपाक मेळना, म्हणून म्हाका आज म्हज्या पर्सनल फोनाचेर हो व्हिडिओ काडून लोकां मुखार हाडचो पडटा। कारण जें काणकोणाक बरें आसा, बरें चल्लां, गुडी चल्लां अशें म्हणटात तशें काणकोणान कांयच ना। आमकां बायलांक, भुरग्यांक, चलयांक, दादल्यांक ह्या काळखांतल्यान वचची पडटा आनी काळखांतल्यानच फक्त आमी वचपाक पडना। तेन्ना वाटेर आमकां कोण मेळत, गवरेडे मेळत, कितें मेळत म्हूण फाल्यां कांय सांगपाक शकना। कारण पयर हांगा एक एक्सिडेंट जालो गवरेड्याचो आनी तो मनीस पडलो पूण ताका हांगा आदाराक कोण पावलो ना, कारण काळखान ह्या तुका कांयच कळनात। आनी जो राज शशीभूषण पांडे जो पासला येवन बसला तो ताका एका दिसाक लायट मेळटा, तो दिल्लीवालो आसून सुद्दां ताका एका दिसाक लायट आनी उदकाची सोय जाता। पूण आमकां ग्रामस्थांक ह्यो लायटी पेटपाक 4 वर्सां लागतात, कारण 2021 ऑर्डर जाल्ली आनी आज 2025 जुलय म्हयनो सोंपत आयला। पयर 15 जुलयाक जेन्ना हें जाली कितें ग्रामसभा जाली तेन्ना आमकां सरपंचान सांगलें, ग्रामसभेक सगळ्या लोकांक हुजीर तेणी जेईक फोन केलो आनी तेन्ना तिणें आमकां सगळ्यांक हुजीर सांगलें की ना फुडल्या 4 दिसांक लायटी पेट्टल्यो। 15 जुना सावन आज जुलय 1 ऑगस्ट जाली, म्हयनो जालो, म्हयनो मायज जालो तरी हांगा लायटी पेटनात। म्हाका खबर ना ह्यो लायटी कित्याक पेटनात, कित्याक लागून दवरल्यात। आनी सांगपाक वायट दिसता की आमदारय आमचो, स्पिकरय आमचो लेजिस्लेटीव असेंब्लीचो इतलें सगळें आसूनय बी जी आमोण्यार तांच्या घरा कडेन जी लायट वता ती लायट तांणी पयलीं पेटोवन घेतली। आनी ही ज्या सायडीच्यान 80% लोक जो रस्तो यूज करतात, जो पैंगीण बाजारां किंवा बाकीच्या गांवांनी माशे मेरेन वचपाची जो रस्तो आसा त्या रस्त्याचेर वचून लायटी पेटनात।